आज आमचे सत्तरी बागान हांगा वाळपय आमी आज आमचे चारी कॅन्डिडेटाचे आज नॉमिनेशन भरपाक आयल्या आनी आमचे बरोबर आमचे चारी कॅन्डिडेट आसा। तीन कॅन्डिडेट आमचे पर्याचे दोन कॅन्डिडेट आमचे निलेश परवार, नामदेव चारी आनी वाळपयचे नगरगांव झेडपीचे आमचे प्रेमनाथ दलवी आनी चौथी कॅन्डिडेट आत्तां उसगांव गेल्या फॉर्म भरपाक। तीन कॅन्डिडेट हांगा आसा आनी आमचे बरोबर आमचे ह्या चार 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 आठ आनी आमचे चार बारा आमचे सरपंच हांगा सगळे आसा, इन्क्लुडींग आमकां सांखळी मतदारसंघाचे आमचे हरवळे पंचायत लागता ताजी बी सरपंच आनी सगळी पंच मेंबर्स हांगा आसा आज आमचे बरोबर फॉर्म भरपाक। आनी हो खूब आनंदाची गोश्ट की तुमी पळयता कितले लोक हांगा जमा जाले आमचे फॉर्म भरपाक, तांकां प्रोत्साहीत करपाक। आनी आमकां खात्री आसा की येता ते 20 तारखेक जेन्ना मतदान जातले आमचे कामाची पावती आमकां मेळटली। देवाचो आशिर्वाद, आमच्या लोकांचो प्रेम आनी आमचेर पळय जो विश्वास आसा ते लोक दाखयतले आनी येता ते 20 तारखेक भरघोस मतांनी आमचे कॅन्डिडेट डेफिनेटली चारी कॅन्डिडेट जिखून येतले ताजी कांयच शंका ना, पण मेन म्हणटा ते भरघोस मतांनी जिखून येतले हाजी म्हाका खात्री जाल्या आज, कित्याक लोकांची हांगा संख्या पळोवन आनी उत्साह पळोवन जे युवा जावनी की आमची ज्येश्ठ नागरीक जे हांगा आयल्या, सगळी महिला हांगा जी सगळी जमा जाल्या, प्रत्येक पंच मेंबर हांगा आसा, आमचे मंडळ अध्यक्ष हांगा आसा आमचे श्रीपाद आनी प्रत्येक सरपंच पंच मेंबर्स आनी खूब अभिमानाची आनी एक खूब खुशीची गोष्ट ही की आमी फॉर्म आमच्या कॅन्डिडेटा बरोबर आज आमी भरपाक पावले आनी मागता देवा कडेन की तांची कृपा दृश्टी आनी आशिर्वाद आमचे चारी कॅन्डिडेटाचेर आसच्यो आनी तांकां भरघोस मतांनी निवडून डेफिनेटली आमचे लोक हाडटले, कित्याक जे आमचे कार्य इतल्या वर्सां चालू आसा सत्तरी बागान ताजो आशिर्वाद, लोकांचो आशिर्वाद आनी प्रेम आमचे बरोबर आसतलो आनी आमच्या कॅन्डिडेटांचेर आसतलो। आनी जे कितें कार्य आमी हाजे फुडें करतले, कित्याक आमी हाका झेडपीक आमी सेमी फायनल म्हणटात, हे सेमी फायनलीक जेन्ना आमचे चारी कॅन्डिडेटाक सामके अव्वल नंबरान ते पास करून दितले, अबावट डिस्टिंक्शन पास करून दितले, तेन्ना फुडल्या वर्सा जी विधानसभेची जी फायनल आसतली ताका ताज्याकय जास्त मतदान दिवन आमचे लोक आमचेर आशिर्वाद दिवन परत एकदा सत्तरीन कमळ फुलयतले, कित्याक हे दोनी सीट पर्या आनी वाळपय आमचे पर्या पयल्या फावटी 2022 50 वर्सांनी भारतीय जनता पार्टीक हो सीट मेळिल्लो आसा आनी दोनी सत्तरीचे जे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सीट परत एकदा 2027च्या इलेक्शनाक हे जेन्ना चारी सीट आमकां भरघोस मतांनी आमी आतां 20 तारखेक जिखतले तेन्ना म्हाका खात्री आसा की 2027 परत हे दोनी सीट आमी भारतीय जनता पार्टीक परत एकदा हांगा दोनी सिटांनी कमळ फुलयतले आनी असोच आशिर्वाद आमचो लोकांचो आमचेर आसतलो, आमच्या पार्टीचेर आसतलो। मोदीजी जे आमचे माननीय मुख्यमंत्री आसा प्रमोद सावंत तांचे नेतृत्वा खाली आमी काम करतात, आमचे मोदीजी आसा तांचे नेतृत्वा खाली आमी काम करतात आनी भारतीय जनता पार्टी केंद्रांनी सरकार आसा, राज्यांनी सरकार आसा आनी ही डबल इंजिन सरकार आनी आमची सत्तरीची डबल इंजिन सरकार आमच्या लोकां पर्यंत आमी काम आमचे पावयतले। ती लास्ट गव्हर्मेंटाची स्कीम आसूनी की नोकरी आसूनी, प्रत्येकाच्या घरान आमी सरकारी नोकरी दिवपाक जाता तितले बेगीन आमी पावयतले आनी जे आमी आश्वासन दिलां आमच्या लोकांक ती जी कितें सार्वजनीक कामां जावनी की व्यक्तिमत्व कामां जावनी की तांची रोजगाराची कामां जावनी, सगळे ही पावती आमी तांकां तांचे पर्यंत पावयतले आनी तांचो असोच आशिर्वाद आनी आशा आनी अपेक्षा घेवन आमी फुडें सरतली। तुमकां सगळ्यांक परत एकदा खूब खूब देव बरें करून आमचे चारी कॅन्डिडेटांक खूब खूब अभिनंदन आनी ऑल द बेस्ट म्हणटा की बरे पैकी मतदान जावनी। हरवळेचे हांगा फूल पंचायत हांगा आयल्या, तुमकां खूब देव बरें करून की आज तुमी आमचे बरोबर जुडले आमचे फॉर्म भरपाक आनी मागता की तुमचो सपोर्ट तुमचो कॅन्डिडेट हांगा नामदेव चारी तुमच्याच बाजू हांगा आसा, तुमचो फूल सपोर्ट हरवळेचो ताजे कडेन आसचो आनी ताका भरघोस मतांनी तुमी निवडून हाडटले आनी आमचे निलेश परवाराचे केरीचे आमचे
कॅन्डिडेट आमचे हांगा दळवी आमचे नगरगांव चे कॅन्डिडेट हांकां तिगांयकय 70चे भरघोस मतांनी आमचे 70ची जनता भरघोस मतांनी निवडून हाडटली. समिक्षा नायक आमची उसगांवची कॅन्डिडेट फिमेल कॅन्डिडेट ती आतां फॉर्म भरपाक गेल्या. थंय बी उसगांवची जनता दाखयतली की जे कार्य विश्वजीत राणेन तांच्या मंत्र्यान केला ह्या इतल्या वर्सांक तांचो आमदार जावन आनी मंत्री जावन ते तांचे फळ तांकां मेळटलें 20 तारखेक. आनी भारतीय जनता पार्टीक आमी हे भेट आमी 20 तारखेक दितली. सगळ्यांक परत एकदा देव बरें करूं. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. तुम्ही पळयतात GNH.